भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मगाचनो आशीर्वादसो बेसांवासो कुरपेसो दीस आयसो जण एकल्यांक तुमकां तो देव फावो करूं दी. आज समाधान दितलो जेजू आयचे दिसा तुमकां जण एकल्यांक समाधानान बरो. आयचो दीस आराम करता आसतना बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी अर्घ्य दिता आसतना आयची भासवणी आपुरबायेची आमकां प्रत्येक 155 दिसाची जमन आसा. एक घडी किर्तनांत 20:8 वळी 1 म्हणटागी सर्वेस पर वर्तो आमच्या देवाच्या शहरांत स्तुती ताका फावो. सर्वेस पर वर्तो आमच्या देवाच्या शहरांत ताका स्तुती महिमा होगळाक फावो. तो वर्तो आनी हर एक दिसा ताच्या भुरग्यांचेर ती वर्ती कामां तो करते आसा. त्या खातीर आयचीच देवाक आमी अर्घ दिवंक जाय ताका आमी स्तुती करूंक जाय. आज उतार म्हणटा परतुने पटी साम चॅप्टर 48 वर्स 14 किर्तनांत 20:8 वळी 14 म्हणटा अशें तुमी फुडल्या संततेक सांगूंक शकतल्या हो तो देव आमचो देव सासनाच्या सासना तो आमचो फुडारी सदांकाल. म्हणे म्हज्या फाटल्यान सगळी रिपीट करया. अशें तुमी फुडल्या संततेक सांगूंक शकतल्यात. अशें तुमी फुडल्या संततेक सांगूंक शकतल्यात हो तो देव आमचो देव सासनाच्या सासनाक हो तो देव आमचो देव हो तो देव आमचो देव सासनाच्या सासनाक तो आमचो फुडारी सदांकाल. तो आमचो फुडारी सदांकाल. परतून आमकां उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 49 वर्स 7 पळया. कोणूच मनीस आपणाचीच सोडवण करूंक शकना. आपले सोडवणेचे मोल देवाक फारीक करूंक ताच्यान जायना. परतून वाचया आमी घडी बरं.
कोणच मनीस आपणाची सोडवण करूंक शकना कोणच मनीस आपल्याचीच सोडवण करूंक जायना खंयच्याय मनशान आमची आपल्याची सोडवण करूंक जायना आज सकाळी म्हज्यान हांव उठता म्हणूंक जायना आज सकाळी हांव भलायकेवंत जावन जियेता म्हज्यान सांगूंक जायना देवान आज ताची दयाळ्याची दिश्ट आमचेर लायची मुखार आपले सोडवणेचे मोल आपले सोडवणेचे मोल देवाक फरी करूंक ताच्यान देवाक फारी करूंक कोणाचें जायना कित्याक तो मात्र आमकां सोडयता राखता आनी सांबाळटा एक घडी भर आमचे दोनी हात आमी जाता जाल्यार वयर उबारया आनी म्हज्या पटला म्हळ्यार अर्घा तुका सुमिया जेजू मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी स्तुती करता सुमिया जेजू तुका आमी दिन वाजता तुका आमी आराधन करता तुका आमी स्तुती करता पवित्र आत्म्या तुका आमी वाखणटा तुका आमी होगळसिता तुका आमी दिन वाजता अर्घा तुका बापा अर्घा तुका जेजू अर्घा तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 म्हज्या मगाच्यान कॉलेस्काराच्या पत्रांत 23 वळी 1 तावन 11 एक घडी वाचया आमी ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर पळया ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींचे वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गींची वस्तू तुम्ही अत्रेगा परतून वाचया आमी एक घडी बरं ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही म्हज्या फाटल्यान म्हणा एक घडी बरं आमकां हे उतार अपूर्वयान ह्या सकाळच्या वेळ आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत रिगोवंक जाय आयचो दीस तो देव आमकां चलोवन म्हज्या फाटल्यान म्हणा ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर जर तुम्ही जिवंत जाल्यात सर्गीची वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गींचे वस्तू सर्गीची वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गींचे वस्तू सर्गीची वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गींचे वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गीची वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गींचे वस्तू तुम्ही अत्रेगा थंय ख्रिस्त देवाच्या थंय ख्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा उजव्याक बसून आसा थंय ख्रिस्त देवाच्या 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 उजव्याक तर सर्गीची वस्तू तुम्ही अत्रेगा तर सर्गींचे वस्तू तुम्ही अत्रेगा थंय ख्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा थंय ख्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून भो आसा आपुरबायन सांत पाऊल कोलस्करांच्या पत्रान म्हणटा की ख्रिस्त सांगता तर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीची वस्तू तुम्ही अत्रेगा कित्याक म्हळ्यार थंय ख्रिस्त जेजू बापाच्या उजव्याक बसून आसा देवाच्या उजव्याक बसून आसा सर्गीची वस्तू समाधान माया मोग बरेपण आशिर्वादा बेसांवां कृपा ही सर्गीची वस्तू समाधान बोळ्यापण आज एमकोडेची वस्तू कितें म्हण आमकां कळीत आसा आनी एमकोडेची वस्तू म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एक दीस आमकां दोशी दिवन आसा आनी देव सर्गीचे वस्तू तावन आमकां जाय तेवढे मेकळे करते आसा एक आपुरबायेचे घडीत पोर हांव मँगलोर गेल्ल्या वेळार म्हज्या मोगाच्या न्हू एक भयण म्हाका मेळ्ळी आनी ती म्हणा लागली की ब्रदर एक घडीत म्हज्या भितर एक गिल्ट फील म्हळ्यार रे हांव बरी आसा सगळें जालां विशय एक अशी आसली की आमचे नेबराचे शेजारांचे आमचे इल्लेशे सोडून जाले ती अनुभवार्थी हांव क्रिस्ती आनी इतले आमचे भितर सोडून जाले इल्लेशे सोडून जाले मनोभेद आसलो आमी एकामेका उलयनातले हांव चड हाय बाय मात्र चड ना आनी एक दीस ताचो पूत पिवन कार घेवन येता आसतना आमच्या दोऱ्याच्या लागीं इल्लेशे आमच्या दोऱ्याक लागलो म्हणल्यार बाउंड्रीक लागलो आनी दोऱ्याची माती इल्ली कुसवून सकयल पडली आनी म्हाका राग येयलो अशें म्हाका तिजे राग असलो राग येयलो की हांवें वचून पुलीस कंप्लेंट केलें सोडूं ना तांकां हांवें पुलीस कंप्लेंट केलें म्हज्या दोऱ्याची माती सगळी कुसतोन घाला आनी तांचेर अपराध मांडलो पुलिसांनी तांकां आपयलें जायते वाद विवाद जालो सुमार 5 घंटे पुलीस स्टेशन जालें थंय धमकी दिली उलयले आनी जायते एक बरोवन घेवन पाटी धाडले ब्रदर हांवें क्रिस्ती जावन आसता ह्या मागण्याची मनीस जावन आसता तुज्या मागण्या हांव आयकता जाल्यार घडले हे म्हाका म्हजी गिल्ट म्हणल्यार म्हज्या कशर्तान तशें बगून की हांवें चूक केला म्हणून 2 दिसांनी अशें म्हज्या जिवितान अशें घडलें की ताच्या मागीर सुरसुरते आसा कित्याक म्हळ्यार आमचे एक विलेजींत आमचो गांव एक गांवचो एक व्हडलो पाडो
मोठो व्हडलो दाटो मोठो पाडो आयलो आनी तो कितें खंयचे रागान आयलो आनी आमचे मातयेची पागोर जावन आसलो आमचो दोरो मातयेची सगळो तेणें हांडून मस्तून अर्द्या करून दोरो कसलोन घालो अर्द्या करून दोरो कसलो घालो आनी ह्या मनशांनी पळयलें पळोवन आमकां हांसोवंक लागली ती आनी ती फाटल्यान म्हणूंक लागली इल्लेशे कार लागले माती कोसतोन गेली हिणें कंप्लेंट दिली आतां त्या बैलान सगळी माती कोसतोन घालून सगळें धरणी समान केलें जाल्यार आतां कोणाचेर ती कंप्लेंट करता म्हज्या मोगाच्यान ही भयण म्हणाले त्या दिसता न्हू हांवें चिंतलें की हांवें कितें केलां हांव 2 दिसांनी वचून तेंच्या राजी जाली आमची सूख जाली राज्य तेंची वाट म्हाका क्लियर करून दिली आपणें जाल्यार आज म्हणशिरी म्हज्या जिवितांत ते एक भितर बरोवन आसा हांवें सांगलें तिका जालें तुवें बॉक्सांनी मागलें तूं तेंचे राजी जालें सण सोड आनी ताचे तर माग आनी जें कितें केलां पळय सण सोड आनी मुखार एक बरें जिवीत म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्या फावटी आमकां कळीत जायना आमी ल्हानशा वस्तूचेर आमी एक फावटी आमी जायते फावटी फारीपण घेतल्यार आसता म्हज्या मोगाचें ती म्हणटा की अर्दो दोरो म्हळ्यार अर्दी वोय म्हळ्यार अर्दो पागर सगळो मस्तून घालून धरणी समान केले एका राती भितर ह्या पाड्यान जाल्यार म्हज्यान कांयच करूंक जावना तेन्ना कळ्ळें हांवें कितें केलां म्हज्या मोगाचेर हांगा म्हणटा गे पळया कोलोस्कराच्या पत्रांत 3 ओळी 1 परतून वाचची आमी घडी बरं ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यार ख्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन जाल्यार तर सर्गीची वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गीची वस्तू ल्हानशी संवसाराची वस्तूचे ध्यान देवन बसनाका तर इल्ली माती कोसलोन गेली गे इवन तुज्या दारार इल्लें उबें उदक रावला गे जांफ्रो आनी कितें समस्या जाला गे तुजे शेजारचे मोडलो तुज्या जाग्यार पडले गे तांची गोरवां तुज्या घरा आयलात गे जांफ्रो तुज्या चालींतले उदक तांची नळ उक्ते करतना तुजे भितर येवन पडले गे फ्लॅटांत एकामेका इल्ले सोडून जाता गे त्या वस्तूचें ध्यान दिनाका ही जावन असो वस्तू आमकां देवाच्या मोगातान पयस व्हरता इवन कंपनींत जांफ्रो तो इश्टां मदें जांफ्रो तो बिजनेसान काम करता आसतना खंय सोडून जाल्ल्या त्या वस्तू थंय ध्यान दिवन बसनाका सण सोड तें ल्हानशी वस्तू जाली ती सण सोड व्हडले जाल्यार ते ल्हान म्हण चिंत कित्या देवसा तुका पोसल्या येता आनी तुजे भितर मनोभेद हाडून घालता ती म्हणा लागली की इल्लीशी तेजे टायर आमच्या पागाराच्या कुशींत लावन गेली इल्लीशी माती कोसलोन गेली हांवें सोडूना तिका वचून कंप्लेंट करयलें तांकां स्टेशनांत उबें करयलें पुलिसाच्या तोंडांतल्यान 4 गाळी आयकशी केले आनी बरोवन घेतले हांवें ब्रदर 2 दिसांनी अर्द्याक अर्दो पागर या वोय बसावा म्हणल्यार बैल देवळाक जो बैल आसता त्या बैलान रात येवन सगळे मस्तून घालून सगळी व्हडली वाट करून सोडली पळय म्हज्या मोगाचें ल्हानशें कारण आनी ती म्हणली ह्यो बैल आयिल्ल्या द्वारी हांव तिजे बॉक्सांनी मागोवंक पावली म्हाका एका जानवरा द्वारे आनी हांव शिकली कालतेपण कितें शिकली आपण त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज म्हणटा की आमकां क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा त्या खातीर ताच्या थंय आमी एक जावन रावूंक जाय त्या खातीर 2 कोरिंथीच्या पत्रांत 5:17 म्हणटा तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तर तो एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाले भयण म्हणा लागले की ब्रदर हांव 2 दिसां उपरांत वचून राजी जाली हांवें सांगलें आमची चूक जाली एक खरें माती सकयल गेली हांवें तुमचेर कंप्लेंट केलें 2 दिसां उपरांत बैलान येवन सगळो आमचो दोरोस नास करून घालो हांवें कोणाचेर कंप्लेंट दिवंक जायना हांवें व्हडली चूक केला म्हाका बक्षिया ती अनुभवार्थी म्हणाले ना जाल्ले जाल्यार सण सोड आमकां थोडे जाणां आमकां कळना आज आमी माया मोगान आसा आज आमी भोव आपुरबायांची येते आसा वय म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमकां परतून आमकां देवाच्या चित्रांत म्हणटा की सांग पावल तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता तर तो एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाले आज ल्हानशा उतराक आमी चिडोवन कोर्टान केस कान स्टेशनांत उबे कान आमी फारीपण घेवचें नाका फारीपण आमचें काम न्हय फारीपणाक आमी योग्य जाल्ली भुरगीं देवाची आमी न्हय त्या खातीर सगळे सुमयेचे समर्पीत करया आनी आयचो दीस सुमीस चलोन उरूं दी
आमकां राखून उरूं दी. ह्या गायनांत देवाक अर्घ दिवया, ताका स्तुती करया, ताका वाखणया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शोभा. हांव मंगळूरतान उलयतां. देवान म्हाका केल्ल्या अर्त्या उपकाराक अर्गां जावन ही टेस्टमनी दितां. हांवें 2 वर्सां पयलें एक व्हडलें एमावंटाचें लोन काण इन्वेस्टमेंट केल्लें. हातूंत म्हाका दीस वेताना सुमार लॉस जालें. म्हाका कितें करचें म्हूण कळोना. इतलें डेस्परेट जालें की इन्वेस्टमेंटांत भायर येवंक ट्राय केलें. पूण त्या वेळा कळ्ळें की हातूंत भायर येवंक म्हाका 15 लाख म्हज्या हातांत घालीचे पडटले म्हूण. म्हाका हें साथ दिनातलें. हांव सुमार तेंपावन ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकतलीं आनी दुसऱ्यांक फॉवर्डय करतलीं आनी ताचे शिकवणे प्रमाणें देवाचें प्रॉमीस रिपीट करूंक सुरू केलें. हांवें देवाक सांगलें, देवा तुका कितेंच साथ दिना. म्हज्या ह्या कश्टांच्या टायमार तुजी कुमक धाड. आनी हांव ह्या कश्टांत भायर आयिल्ल्या टेस्टमनी दिता म्हूण निचेव केलो. अजापी म्हणल्यार बरी. थोड्या तेंपान म्हजें लॉस उणें जावंक सुरू जालें आनी मरियमाच्या जल्मा दिसा म्हजें लॉस अजापी तरान पुरान गेलें आनी हांव आतां प्रॉफिटर आसां. इतलें वर्तें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. लव यू जिजस. ग्लोरी टू यू फादर. हांव अर्गां दितां ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक. देवाचे मिसनार आशिर्वाद तांचेर मागतां. थँक यू. Alleluia. Thank you, Jesus. हांव बोंदेलतावन मेचिल्दा म्हज्या बायेच्या नातवाची 3 वर्साच्या क्रिस्ताची साक्ष दिवंक आशेता. जुलैच्या 30 तारखेर सांजेर बोंदेल ब्रदर प्रकाश आनी फादर सिरिल लोबो
हांच्या मुखेलपणान विशेष आराधना आनी मागणे चलताले. मिसाच्या बलिदाना वेळार म्हाका 2-3 कॉलां म्हज्या बायेची आशिल्लीं. पूण सायलेंत दवरले जाल्यार मिसा उपरांत आराधनाच्या पयलें हांवें पळयलें आनी कॉल केलें. केवळ ते म्हणालें क्रिस्ताक ताप येतालो. MRI आनी एक्सरे काडल्या. ताच्या दोनूय लांगसांनी काफा भरला. निमोनिया जाला. ताका ग्लुकोज आनी ऑक्सिजन दवरला. डॉक्टर कितेंय क्लियर सांगिनात आनी की 4-5 दीस आस्पत्रेंत रावत जाय म्हळां. आज मागणें आसा न्ही, मागा देवान मात्र गूण करूंक जाता म्हणालें. तवळ हांवें म्हळें थंय भियेनाका, मागता देव ताका गूण करता म्हूण. उपरांत दिंडी घालन क्रिस्त म्हणल्यार भुरग्याक हांव तुजे मुखार हाडून आयल्या. तुका गूण करूंक जाता म्हणल्यार फातयेन म्हूण मागलें. ब्रदर प्रकाश अर्ग आनी होगलापाचें मागणें करतना म्हाका बगलें की तो हुशार जाला, कांय प्रॉब्लेम ना म्हूण. दुसऱ्या दिसा डॉक्टरान सांगलें की तो हुशार आसा, डिस्चार्ज करया, ताका 1 म्हयनो इल्ली जागृत करा म्हूण. आतां तो बरो आसा, हुशार आसा. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या देवाक जावं महिमा आनी होगळाक. थँक्यू जीसस. हालेलुया. 5 बासुणयो जणेकले उसारया आनी देवाक अर्घ दिवया. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भियानाकात आनी तांकां तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्प तुजो देव तुजे सवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना, तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्प तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. Isaiah chapter 62 verse 3. सर्वेस्पराच्या हातांत तूं महिमेचो मुकुट जातली, तुज्या देवाच्या हातांत एक रयाळ किरीट. बारूक chapter 4 verse 30. जेरुसलेमा धैर्य घे, जाणे तुका तुजें नांव दिलें, तोच तुका बजयतलो. Ezekiel chapter 37 verse 26. हांव तांचे कडेन एक शास्तीचो करार करतलो, सासणाक थकता तो करार जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. एक घडी आमच्या दोळे आमी धांपया. मोगाळ बापा, आज आमी मागता बापा तुजी कृपा आनी तुजी सकत आज आमच्या जिवितांत देवय बापा. बापा आमी जायते फुडें स्वार्थपणान सांपडल्या, अस्कत जाल्या सोम्या. आमकां कळीत नातल्या बरी जायते फुडें तुज्या मोगात हांव आमी मेकळे जात्या आसा. बापा आज आमच्या दयादक आमची काकूत कर. आमच्या जण एकल्याचे तुजी नदर तुवें लावन आसाय. तुजी दयाळ दिश्ट तुज्या भुरग्यांचे तूं दवर नासाय. बापा दया दाखय आमचेर. बापा आज माग म्हणल्यार जण एकल्या कुटुंबादारांक, कुटुंबाच्या सान्यांक कोण कोर्टांत आसा, जैलांत आसा, तांकांय तुज्या मुखार उबारता. बापा आज उबारता प्रत्येक तरान. कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, कोणाचो किमो आसा, मरणच्या तणीर आसा, कोणी इंटरव्यूक वचूंक आसा. आज खंयच्या भुरग्यांक पिड्यान वळवळटे आसा, इस्काल वचूंक जायना, कॉलेजीक वचूंक जायना, मुखलो फुडार कितें म्हण कळीत ना. हांगा जण एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. बापा आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी दैवी सक्तेन भर बापा. सगळ्या वायट विघ्नात हांव निवार व्हर बापा. बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमचो दीस आयचो आशिर्वाद असो, बेसांव असो, कृपेचो जावं दी म्हणून विशेष रितीन आमीच तुजेले परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगचनो 22 ते 26 तारखेर आमची विनालय रेसिडेन्सी रिटेड आसा. ह्या सुटकेच्या रिटेडीक जाता इतले बावणे हजर जाया. 3 दीस जेजूच्या दैवी सत्तेची अनुभव आमी करया. सुटका आनी सडवण आमी जण घेवया. तशेंच ह्या ब्रेस्तारा विशेष आराधन जावन आसा. 12 तावन 6 पवित्र सक्रामेंट भायर 2 विनवणे खातीर आसतले. 6 तावन 6:30 तावन 7 मिसाचें बलिदान, 7 तावन 9 भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी तशेंच पिडेवंतांक गरजेवंत विशेष मागणे. कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी जावन आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो सेक्रेट हार्ट चर्च अंधेरी महाकाली ह्याच शनिवारा विशेष एका दिसाचे रिट्रीट आमच्या पंगड एका दिसाचे रिट्रीट सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत. आनी थोडी फ्यू कोंकणी इंग्लीश लँग्वेज आसतली. सकाळी 9 ते 4 अर्गा वांकणी शिकोवण, मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधन. सुखै नासतना येया आनी सोम्याचे दैवी सक्तेचो आमी अनुभव करया. आज तावन दनपारां 3 ते 4 7 दीस विशेष तिच्या मागण्या आसतले. सुखै नासतना 3 ते 4 मागण्यांत दैवीक काकोदारा जेजू लागी
विशेष तर माग्या आणि त्याची काकूत आम्ही अनुभव करूया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. हांव लीना फेरेतांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत बज्प एअरपोर्टान काम करतलो. ताका थंय प्रमोशन जावन मध्य प्रदेश कजरावो एअरपोर्टाक ट्रान्सफर केलें. 11 म्हयने जाल्ले मात ताका तांचें फूड आनी वेदर जाय नासलें. 15 दिसां पयलें एका हफ्त्या खातीर गांवाक येवन ऑगस्ट 3 तारीखेक पाटीं गेल्लो. थंय गेल्लो ताका ताप, पोटान दूख आनी वोंक आनी तशेंच ताप सोन येता म्हणालो. देखून हांवें रजा करून गांवाक ये म्हणल्यार रजा करूंक जायना म्हणालो. 12 तारीखेक जोर ताप आसा म्हणालो. 13 तारीखेक ड्युटेक गेल्ल्या वेळार जोर ताप आनी बॉडी येल्लो जाल्ल्या कुडले गांवाक वच म्हणून ताका एमर्जन्सी लिव्हार धाडलें. एकलो तो थंय तावन येवचें जाल्लें. देखून आमकां बेन दिसलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां जेरेमिया 17:14, इजाया 57:19, कीर्तन 32, वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी घडये घडये रिपीट करन आसल्या. 14 तारीखेक सकाळीं बऱ्या रितीन गांवाक येवन पावलो. घरा 1 घंटो रेस्ट करून ताका हॉस्पिटलाक व्हेलें. ताजें कंडिशन पळोवन एडमीट करीचें म्हणलें. ताजें स्कॅनिंग आनी ब्लड रिपोर्ट काडल्या वरवीं ताका हेपेटिटीस ए जावन ताप येवन लिव्हराक डॅमेज जाला आनी हे फुड्डा तावन वायरस आयला म्हूण सांगलें. 15 दीस हॉस्पिटलांत रावचें पडटलें म्हणून सांगलें. आमी हॉस्पिटलांत तशेंच घरा वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आसल्या. देवाचे दयेन ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यान म्हजो पूत 4 दिसान रिकवर जावन डिस्चार्ज करयेत म्हणून डॉक्टरान सांगलें. पूण फुड्डान कंट्रोल करीचें म्हणून आनी तशेंच भायलें खावं नजो म्हणून डॉक्टरांनी सांगलें. येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घा दितां आनी तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी ताचे मिसांव वावर मुखार सून व्हरूंक देव तांकां आदार दिवं म्हूण मागता. आनी आमच्या कुटुंबाक देवान हर एका रितीन आदार दिला. हांव दिसाक 3 पौंडीचे मागणें आयकतां. पूण दनपरां 3 वरांचे मागणें दुसरे दिसा सकाळींचें आयकतां. ते दाळा म्हाका कल एक गरज आसा. ते दाळा साक्रमेंताच्या आराधना वेळार मागतलीं. आनी सांजेर कुटुंबाच्या मागण्या वेळार ब्रदर प्रकाशान दिवचें वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरून आमी रिपीट करता. तशें ह्या मागण्या वरवीं म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक मोस्तू आदार लाभला. थँक यू जीसस, लव यू जीसस, प्रेज यू जीसस, alleluia, alleluia, alleluia. Praise the Lord. I am Delina speaking from Sharjah. I would like to give a testimony regarding my university result. I study in UAE Sharjah in Westford University College. In our university, our first 2 years are diploma, after which third year is degree. But for that we need to get good grades to be qualified for third year. I was really nervous because we not just had assignments but also had presentations to be recorded, which had to be as per the guidelines, otherwise we would have to sit again the second year just completing the assignments. I put petition to Brother Prakash and he gave me word of God. I used to recite it daily and promised the Lord that I would give for sure the testimony. And to my wonder, on Mother Mary's birthday, I received the most beautiful gift by entering into the third year. Thank you Brother Prakash for praying for me, and thank you Jesus and Mama Mary for showering your blessings on my education and taking me forward. म्हजें नांव रिमा. हांव बोन 12 गजाचें. 2 वर्सां तर हांव ट्राय करनासलें दुबय वचपाचें म्हणून. म्हाका जेजून कशें मरे करून फाव करून दिलें दुबय वचूंक. नोव्हेंबर 2022 हांव दुबय गेली आनी म्हाका फेब्रुवारीन 2023 म्हाका काम फाव केलें जेजून. म्हाका तें पोजिशन रिसेप्शनिस्ट म्हाका मेळ्ळें आनी तशेंच आनी ती युरोपियन कंपनी व्हडली आनी सांबाळी म्हाका मस्त बरो आसलो त्या कंपनींत. आनी आफ्टर 2 मंथ्सान म्हाका परतून हायर पोजिशन दिल्लें म्हाका ताणें ऑपरेशन असिस्टंट घालून लॉजिस्टिकांत. येदो व्हडल्या केल्ल्या जेजूक हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजे पासून मागले ब्रदर प्रकाशाक थँक्यू सांगता. तशेंच ताच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा. अर्गां जेजू, होगलाब जेजू, वंदना जेजू ते जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Dear brother, this is Patrick from Kuwait, Patrick D'Souza. I had given a petition to complete my work and paperwork for the house to be transferred and everything to be settled.
had been getting a lot of obstacles in the past 3 years. Brother sent me the word of God, and I had been following it and saying it on a regular basis. Miracles happened, things started falling in place, everything was settled among the family properly, and finally my work is done. The major part is done. The paperwork little bit is left, which is not a problem, and surely God will help me with that. I would like to give a million thanks to the Lord Jesus Christ, and I would like to thank Brother Prakash and the entire team for praying for us. Thank you.